जस्टिस वी.के. जाधवान दिल्लो SIT लँड ग्रॅब रिपोर्ट मंत्रिमंडळान घेतलो. मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. जस्टिस जाधवाचो जो रिपोर्ट सबमीट जाला तांच्या लक्षात आयल्या की लँड ग्रॅब ज्यो आसा पळय न्ही हातूंतल्यान 2-3 गजाली ज्यो नो मॅन लँड हांगासल्यो आयडेंटिफाय करून तांच्यांनी डॉक्युमेंट्स जे आसा पळय न्ही हे फॉर्ज केल्या आनी ते डॉक्युमेंट फॉर्ज करून ह्यो जमनी विकल्या. आनी कारण आमचे ओल्ड डॉक्युमेंट्स आर्कायव्ज आनी हेजे जे आसा पळय न्ही हे खूब नो मॅन लँड आसले आनी तेंच्यांनी सजेशन्स केला की त्यो परत घेवपा खातीर वेगवेगळी सजेशन्स तेंच्यांनी दिल्या. त्यो लँड परत घेवपाक शक्य आसा, त्यो लँड आमी परत घेतले. दुसरे कडेन त्याच बरोबर म्हणजे तेंच्यांनी तेंचें सजेशन आहा की सगळे आर्कालॉजीचे डॉक्युमेंट्स जे आहा आर्कायव्सचे डॉक्युमेंट्स जे आसा हे आतां तेजी कस्टडी आनी तेजें स्कॅनिंग हे वन टायम जावचें हे तेंचे सजेशन्स आसात. वेगळ्यो गव्हर्मेंट लँड बरेच कडेन ज्यो आसा पळय न्ही ह्योय थोडे कडेन त्यो आमी जाता तितके बेगीन घेतले. लोक व्हेरीफाय करिनासतना ज्यो लँड हे केल्या पळय न्हू लोकांनी आपले डॉक्युमेंट म्हणून सांगूनय बी दुसरे डॉक्युमेंट दाखोवन आसा त्यो लँड्स विकल्या. अशा पद्दतीची वेगवेगळी फ्रॉड ह्यो लँड कमिशन ऑफ इन्क्वायरी हांच्यांनी सजेस्ट केल्या. ती सगळी केल्या उपरांत तेजो एक दीस टोटल सिनॉप्सीस रिपोर्ट हो सगळ्या एकदां प्रेसा कडेन बी परत एकदां डिस्कस करता. आमी एकदां आमचो हे पुलीस इन्क्वायरीचो रिपोर्टूय येवपाचो आसा. खंयच्यो खंयच्यो हितुल्यो केसीस ज्यो आसा त्यो चार्जशीट जातल्यो. ओके, हितूर आतां पर्यंत म्हाका दिसता 9 जाणांक अरेस्ट जाले. भितर एक 2 काय 3 जाण गव्हर्मेंट सर्वंटूय आशिल्ले. 5 ते 6 जाण हे वेगवेगळ्या केसींनी भितर इनवॉल्व आसले. बट 100% सगळ्यो केसीस ज्यो आसा त्यो चार्जशीट जातल्यो. नो मॅन लँड आनी गव्हर्मेंट लँड आहा पळय न्हू ती गव्हर्मेंटा कडेन येतली. जेची कोणाची लँड दिसता ताका आपल्याक तेणी क्लेम करची. SITंतल्यान फ्री जावन ताजी लँड जी आसा पळय न्ही ती तेजी लँड तांकां मेळटली.